सकयल बेसमेंट आसा न्हू, थंय जायते झाडांक कळे येयल्ले आसा. बट हे कळे चड दीस उरना बिकॉज आमी ज्या जाग्यार रावता थंय मंकीज माकड खूब येता आनी ते बरे कंपाउंडाचेर बसून सगळे कळे खाता. जासवंदीचे जाल्यार एकूय दवरिना, गुलाबाचे मात दवरता काट्याक लागून. सो हॅलो एवरीवन, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. अँड कशी आसा तुमी सगळीं? सो सकाळ जाली, मातशें सकयल रावंड मारपाक गेले म्हणून तुमच्या बरोबर ते कळे बीन येयल्ले ते शेअर केले हांवें. व्हिडिओ ल्हानसो आसा बट आयज उजवडटकूच म्हटल्यार उजवडले ऑलरेडी बट टील 10 o'clock म्हटल्यार कळे बीन फुलतले आनी म्हाका देवाक घालपाचें आसलें बट आजून फुलोंक नासलें म्हणून हांवें काडूंक ना. म्हाका म्हाजें मनूच जायनासलें काडपाक. आसूं म्हटलें तशेंच दवरलें. देन येयलें, फ्रेशन अप जालें मातशें अँड आयज परतोन म्हाजी खूब गडबड आनी खूब धांवपळ आसली बिकॉज कामाकूय वचपाचें आसलें. सो आतां एक्सपिरियन्स करता हांव की सकाळीं उठोन कामाक वचपाची गडबड कशी आसता आनी कशें सेट करपाचें. आदल्या रातीक हांवें कांयच सेटअप करून दवरूंक नासलें. गेले ते 3 दिवस मातशें कातून शिणून बीन दवरतालें बट काल न्हू मातशें खूब लो फील जातालें. तेका लागून कातून बीन कांयच दवरूंक ना. भाजी बीन अशी चिरून दवरतालें हांव बट तेंय देखून करूंक ना. म्हटल्यार सकाळीं उठतकूच मागीर कितें तें करून घेवया हातीन. सो सकाळीं उठलें आनी चाव दवरली करपाक. म्हटल्यार चाव मातशी घेतकूच मातशें थोडें बरें दिसतलें. आलें घालपाक विसरलें आयज हांव बिकॉज मातशी थंडी जाल्ल्या भशेन बीन दिसताली कित्याक आयज न्हू पावस आसा. आयज पावसाचो मोड येयल्लो आसा. सो बट आलें घालूंक ना. बेश्टी घोटी चाव घेतली आनी काल न्हू आमगेर गॅस्ट येयल्ली, एक कपल येयल्लें. सो तेका लागून कितें ग्लासीस आनी ट्रेज बीन आसले ते काडलेले हांवें आनी अनपॅक करून दवरलेले तशेंच. बट सकाळीं मातशें बरें पुसून बीन ते आसा तशें जागच्या जागी घातले बिकॉज ओपन दवरतकूच ताज्यार धूळ बीन बसलेली आसता आनी ती धूळ न्हू ट्रे कशें म्हटल्यार डिजायन टायप आसता लायक स्ट्रेट लायन्स नाल्यार आनी कितें कसले डिजायन्स बीन आसता तेच्या मोल्डा प्रमाणे. सो ती धूळ बसतकूच ती रोखडी वचना म्हणून हांव कितें करता, एक फावटी धुवन जातकूच बरें दुसरे दीस पुसोन दवरता आनी परतून बॉक्सान नाल्यार प्लास्टीक बीन अशें कितें म्हटल्यार पोती आसता न्हू तातूंत हांव घालून बरी घाट मारून दवरता. म्हटल्यार केन्नाय यूज करपाक तें अनहायजेनीक नासता. देन जेवणाची सकाळची गडबड आसता एंड ब्रेकफास्टाची आसता. सो सायड बाय सायड कुकर लावन घेतलो बिकॉज एक सायडीन जेवणाचेंय जालें जाल्यार एक सायडीन म्हाजें ब्रेकफास्टाचेंय जाता. सो हे दिसांनी न्हू बाबू स्कुलान टिफीन खावपाक सोदिना बिकॉज तो लायक इगली वेट करता डॅट हांव कितें तरी ताका स्पेशल टिफिनीन करून दितलें म्हणून. ते दीस न्हू मावशेन म्हज्या तांदळाचें पीठ दिलें, गांवठी तांदळाचें आनी पोळे बीन बरे जाल्ले, ते सारके मोव लुसलुशीत जाल्ले आनी ताका टिफिनीन दिल्लें आनी ताज्या बरोबर मुगा गाठीची भाजी दिल्ली, बेश्टी सुकी भाजी करून. तें ताका खूब लायक जालें आनी हांव ताका ते दीस स्कुलाक पिकअप करपाक गेल्लें. सो तेन्नाच म्हाका ताणें सांगलें गाडयेर बसच्या पयलीं की मम्मा तुवें न्हू ते पोळे न्हू म्हाका एकूच कित्याक दिलो, हरशीं तो तसलें खायना बट खबर ना ते दीस कित्याक बरें लागलें तें. आनी ते दीस एक जोकूय जाली की म्हाज्या फुड्यान न्हू मीठूय काबार जाल्लें आनी अळणीत केल्लें हांवें. म्हटल्यार मातशें मीठ घालतकूच बीन बरें एक टेस्ट येता न्हू बेश्टें देखून खावपाक. बट ना, ताका बरें लागलें आनी म्हाज्या गाडयेन बसतकूच ताणें फस्टूच सांगलें म्हाका की आतां घरान वचोन म्हाका जेवण नाका, म्हटल्यार मम नाका म्हाका, शीत नाका, म्हाका तेंच पोळे जाय म्हणून. सो बेगीन बेगीन ते दीस येयल्ले आनी फटाफट 2-3 पोळे ताका काडून दिले आनी परतून खाल्ले पासून ताणें ते लायक केन्ना कितें लायक जाता न्हू भुरग्यांचें कांयच सांगूंक येयना. सो आयज तशेंच न्हू हांवें तांदळाचें नासलें तें बट जोंधळ्याचें पीठ दळून हाडलेलें. तातूंत म्हटलें कितें मातशें इल्लें उदक आनी मीठ घालून न्हू म्हटल्यार हे नॉनस्टीक जो पॅन आसा म्हाजो तवो आसा ताजेर म्हटलें काडून पळोवया, लकिली येयल्यार बरें आसा. बट न्हू येयलें, इट इज नॉट दॅट की येवंक ना, बरें येयलें तें जाळये भशेन सारकें. आनी एक फावटी उकल्ल्यार न्हू तें खूब बरें दिसता लायक करपाक बीन. आनी सपोज स्टीक जावन रावलें जाल्यार उमेदूय येयना करपाची. बट येस लकिली ते देखून बरें येयलें आनी आयज तेंच ताका टिफिनीन दिलें. खबर ना आयज कितें रिप्लाय आसतली तेजी, आतां तूं स्कुलांतल्यान येवंक ना बट मागीर येतकूच ताका पर्पसली विचारतलें हांव बाबा कशें लागलें काय म्हणून, पळोवया तेजी रिप्लाय कितें आसता ती. सो पोळे ताका काडले, एकूच घातलो टिफिनान बिकॉज तो जो तवो आसा न्हू म्हाजो पॅन आसा खूब व्हडलो आसा आनी ताज्या सायजी प्रमाणे हांवें काडलेलें आसा, अशें ना की बारीक काडलें. आनी बेश्टी सोयची न्हू चटणी वांटलेली
इल्लीशी मिरसांग घालून, चड घालूंक ना, तिखट लागतलें म्हणून तिखसाण ताका चड लायक ना. चटपटीत जाय ताका, बट चडूय मिरसांग मारलेली बरी दिसना ताका, हिरवी मिरसांग. सो चटणी घातली बारीकशा डब्यान आनी ताजो टिफीन पॅकअप केलो. वॉटर बॉटलान गरम उदक सद्दां घालता हांव तुमकांय सांगता, जी कोण म्हाजी पेरंट्स वॉच करता म्हाजे व्लॉग्स तांकांय सांगता, इल्लें धगधगीत उदक करा आनी तांच्या बॉटलीन घाला. कित्याक जाता खबर आहा, तें उदक पितूकूच सपोज बाय चान्स भुरगीं कितें करता आतां, फ्रिजांतलें बीन खाता अशें कितें अशें जावं थंड बीन कितें खातकूच तें एक न्हू गरम ताच्या वयर उदक पिलें न्हू मातशें ती थंडसाण न्हू भितन पोटा भितन मारून उडयता. सो ताणें मातशें हेल्थानूय बरी रावता. हें न्हू म्हाज्या एक फ्रेंडान म्हाका शॅर केल्लें की आवय आपली केन्नाय म्हाज्या भुरग्याक उदक दिता आसतना तांकां गरमूच उदक दिता आनी तेंचें न्हू हेल्थूय बरी आसा त्या भुरग्यांची. जे फ्रेंड्स म्हाका सांगताले न्हू, शॅर केल्ले हे टीप, सो तेंच्या भुरग्यांचें पयल्लें हांवें, तेजी हेल्थूय बरी आसा. सो सेम थींग हांव म्हाज्या चेड्याबळ ट्राय करता आनी दिताय हांव ताका चड करून गरम उदकूच करून दिता. केन्नाय आमकां अशें कोण आसतात जी सांगपी आसता, तांकां एक्सपिरियन्स आसतात न्हू भुरग्यांचो, सो कोणूय कितें शॅर करता तें आपुणूय मातशें ट्राय करून पळोवपाचें. खूब बेनिफीट जाता आनी खूब बरें आसता आमच्या भुरग्यांच्या हेल्थाक. आनी ल्हान आसल्या कारणान तांकां थंडी ताप ही आसतातूच, ताका लागून मातशें आमी भुरग्यांची आतांच कॅर घेवंक जाय आनी जितली आमी कॅर घेता तितले ते हेल्दी उरतले. देन ताका कपडे बीन घातले आनी बॅग पॅक ताका न्हू सकाळीं उठलें तेन्नाच्यान सांगीत आसलें की बाबा बॅग पॅक कर, तुजें कॅलेंडर एक जाग्यार आसा, बूक एक जाग्यार आसा, कंपास चॅक कर, पेन्सील आसा कितें ना. पूण ताणें कांयच चॅक करूंक ना. तेजी एकूच डायलॉग आसता, म्हाज्यान जायना. हांव नकळो ते न्हू डायलॉग आयकून आमकांय फॉर अ सेकंड न्हू इरिटेट जावपाक जाता. बट आसूं, एकूच भुरगो म्हणून आसूं जावनी म्हणून आमीच करून घेता. देन तुजो कंपास चॅक केलो, कंपासान जाय नाका ती पेन्सील शार्पन बीन करून घेतली, टिफीन घातली, वॉटर बॉटल घातली, बुक्स बीन हांगा थंय आसले. कॅलेंडर मात आपूण ताणें सोदून हाडलें बिकॉज ताजेर न्हू पेरंट्स सिग्नेचर जायी आसली, सो तेंय घातलें आनी बाबू गेलो स्कुलाक वचपाक. सो मागीर फटाफट घराचें न्हू सगळें वायंड अप करपाक घेतलें, सान बीन मारली हॉलान बेडरुमान आनी वन सायड म्हाजें न्हू म्हटल्यार जेवणाचें काम चालू आसलें. कुकर ऑलमोस्ट लावन घेतलेलो बट आदन दवरलेलें हांवें शीत वाळपाक एंड एक सायडीन भाजी कॅबेजाची चिरून दवरलीच. सो तें शिजता म्हणसर हांव सगळें हें वायंड अप करून घेतलें, बेडशीट बीन सगळी बेड बीन बरी क्लीन केली एंड मातशें फ्रेशन अप जालें. आयज न्हांवपाक घेवंक ना हांवें कित्याक बॉडी न्हू खूब लायक पेन जाल्ल्या भशेन जाता, जॉयंट्स एंड ऑल. खबर ना कित्याक, मे बी खूब दिसांनी आयज पावस पडलो सो खबर ना म्हाज्या हेल्थाक कितें जाता तें. आनी चिंतलां हांवें की येता आसतना न्हू डॉक्टर विजीट घेतलें हांव. सो फटाफट मातशें रेडी जालें मिररा फुड्यान येवन आनी जें कितें डेलीचें म्हाजें हें तें कितें लावपाचें लायलें तोंडाक आनी भायर सरलें वचपाक. बट न्हू 2-3 दीस हांवें नोट केलां की कामाचेर न्हू टील 11 or 11:30 म्हाका भूक लागता. सो आयज न्हू फ्रुट्स कॅरी केला हांवें बिकॉज म्हाका उपाशी रावपाचें नासलें. सो फ्रुट्स बीन बरें कट करून टिफिनीन घेतला आनी वॉटर बॉटलूय घेतली बिकॉज हायड्रेट रावपाकूच जाय मनशान. इतली सकाळची दगदग करून जर तर आमी उदक आनी आमच्या पोटाक खायना जाल्यार ती एनर्जी उरना आनी आमचो फेसूय डल पडटा. हेल्थाकूय आमी आमच्या पळोवपाक जाय, टायम टू टायम खावंक जाय. भले ते इल्लें आमी खावया बट टायम टू टायम खावपाक जाय. सो फ्रुट्स घेतले आनी बिकॉज म्हाका मातशें डल फील जातालें म्हणून पॅरासिटामॉल एक टॅबलेट घेतली बिकॉज 3 वरां म्हाका 9 to 12 o'clock काडूंक जाय. ताका लागून एक पॅरासिटामॉल टॅबलेट घेवन भायर सरलें हांव. असो आसलो म्हाजो आयचो सकाळचो रुटीन. फाल्यां परतून मेळया एका बिझी लायफान एंड बिझी शेड्युलान. टील देन बाय.